क्रिमिनल प्रकरणाचे केसीन आता तेजे UD इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा आमचें आनी तितूंत सेम थिंग आतां वन मोर केस रजिस्टर केला. सो आतां 2 केसीचेर आमी इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. एक UD आनी एक ती दुसरी आसा ती आर्म्स एक्टाची. तितून आतां सिन्स ती वेपन आसा ती आमी ताका फॅमिलीक विचारलेले इफ वेपनाचे कितें डॉक्युमेंट्स आसा ऑर लायसन्स दिया. सो आजून पर्यंत तेंच्यांनी आमकां कांय अशें दिवूं ना. आनीक अशें दिसता की तो वेपन इल्लिगल. सो तितून आमी इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. आतां आनी केस आमी सॅम्युअल ब्रगांझाचेर रजिस्टर केला कित्याक तेच्या पोजेशनान ती वेपन मेळ्ळा म्हणून. बट हितून अशें आसा की आमकां ते फॅमिली ऑर सॅम्युअल ब्रगांझा डिसीज आसा तो तेजेर आमी ताका काय अशें डिफेम करपाचें आमचें इंटेंशन कांय ना. वो आमचो पार्ट एंड पार्सल ऑफ इन्व्हेस्टिगेशन. कित्याक हो वेपन आसा तो आमकां तेजो सोर्स वी हॅव टू फायंड आवट की अशें इल्लिगल वेपन खंयच्या घरान मेळप दॅट मीन्स स्लायटली हो एक मॅटर सिरियस. सो आमी हो मॅटर इन्व्हेस्टिगेशन अंडर इन्व्हेस्टिगेशन आसा. सो त्याच प्रमाणे जशें आमी पळयलो की जेन्ना तुमी FIR रजिस्टर केली आनी आयज कार्लोस फरेरा आल्डोनच्या आमदारान स्टेटमेंट केलो की FIR रजिस्टर केली, जो मनीस आतां सद्याक ना तेजेर FIR केली, हेचे बद्दल कशें? पळय आतां हांवें तो स्टेटमेंट पळोवना तो आमचे कोणें केलो तो. आतां आमी आमचें इन्व्हेस्टिगेशन ते केसींनी दोनूय केसींनी चालू आसा आनी आमी जाता तितकें तेजें इन्व्हेस्टिगेशन फेर प्रोवन करतले. आनी आमचो इतकोच आसा की ते फॅमिलीचे आमकां परत सांगता की फॅमिलीक आमकां अशें कांय डिफेम वा तांकां आनचें हाडपाचें आमचें मात्तूय इंटेंशन ना. दीस इज जस्ट पार्ट ऑफ इन्व्हेस्टिगेशन एज वेपन आमकां एक मेळ्ळा म्हणजे आनी तेजे कांय सोर्स ना. थँक्यू.